नवें वर्स नवें जिवीत. न्यू इयर न्यू लायफ हो आयज आमचो विशय. भयणींनो भावांनो, नवें वर्स सुरू जाता. हाचो अर्थ कितें? प्रत्येक घडणेचो अर्थ आसता. एवरीथींग हॅज अ मिनींग. आनी कांयच अर्थ आसल्या शिवाय जायना आनी घडना. प्रत्येक घडणेच्या फाटल्यान देव आसा आनी देवाच्या मनांत कितें आसा हाचेरूच आमी विचार करूंक जाय, सुचोवणी करूंक जाय आनी बरी बूद घेवंक जाय. एक नवें वर्स येता तेन्ना म्हाका उगडास येता जेजून ह्या विशयाचेर एक वपार सांगलेली. Jesus had told a parable regarding this issue of a new year, and you know that parable. तर हो वपार असो निरफोळ आंजिराचे झाडाची वपार. एकट्या मनशान आपल्या मोळान एक आंजिराचें झाड रोयलें आनी एक वर्स जातकूच 3 वर्सां जातकूच जेन्ना वर्स बदलतालें तो आयलो आनी ताका फळां दिसनाशिल्लीं झाडांत. आनी जो मनीस तें मोळ भोगतालो, पळोवपी ताका ताणें सांगलें, पळय 3 वर्सां जालीं हें झाड कसलें फळ दाखयना, हें झाड कातरून उडय. पूण तो भोगतालो पळय, जो मनीस पळयतालो तें, ताणें म्हणलें, सायबा आसूं न्ही, आनी एक वर्स दवरुया, हांव ताका सारें घालतां आनी वर्सभर सारें घालून जर फळ दिना जाल्यार तूं मागीर कातर. हाचेर आमी विचार करया आनी नियाळ करया. भयणींनो भावांनो, आमकांय देवान आनी एक वर्स दिलां. हे फाटल्या वर्सांनी आमी फळ दिलां, पवित्र आत्म्याचें फळ दिलां. हॅव वी शोन द फ्रूट ऑफ द स्पिरीट? हॅव वी गिवन गूड विटनस ऑफ आवर लायफ? काय आमी आसा तशेंच आसा आनी बेश्टे दीस काडटा ह्या संवसारांत? आनी देव आमकां सांगता, बरें, तुमकां आनी एक वर्स दिता, तुका सारें घालता सगलें आनी तूं फळ दाखयता जाल्यार बरें आसा. तूं फळ जर दाखयना मागीर तुका कातरून उडयता म्हणून. हो संदेश. भयणींनो भावांनो, सारें पळय आसा तें देवाचें उतर. द वर्ड ऑफ गॉड इज द मॅन्युअर. ह्या उतरांतल्यान जर आमी फळ दाखोवंक शकना, हें उतर जर आमी मानून घेना, सोत मानूंक जाय आनी जिवितांत भितर घेवंक जाय. यू हॅव टू बिलीव इन इट वीथ युअर मायंड एंड वीथ युअर हार्ट. तुजें जिवीत बदलूंक जाय आनी तातूंत फळां दिसता. मागीर तीं फळां जर दिसलीं जाल्यार आमकां फुडलें वर्स दिसतलें, नाजाल्यार ह्याच वर्सान एखादें देव आमकां व्हरतलो. भयणींनो भावांनो, हें फाटलें वर्स 2020 कशें गेलां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हांवें सांगपाची गरज ना. जायते जाण मेल्यात, जायते भाव मेल्यात, वळखीचे लोक मेल्यात, भुरगे लोक मेल्यात, पयशे आसले, खूब पयशे आसले मनीस मेल्यात. जे पयशांनी जर तें तांचें दुयेंस बरें जाल्लें तें निवारतले आसले, सुट्टले आसले, पूण सुटोंक ना. मनी वॉज ऑफ नो यूज. जेन्ना वेळ आयलो ते गेलेच. तर ते मनीस वायट आसले, म्हणजे आमी तांचे परस बरे म्हणून आमी उरले, ते वायट म्हूण देवान तांकां व्हेलें. इज दॅट द लेसन? वेर दे बॅड पर्सन्स एंड गॉड टूक देम बिकॉज दे वर बॅड पर्सन्स? हाजेरूय भयणीं भावांनो, जेजूचें म्हणणें आसा. द सेम चॅप्टर, लूक चॅप्टर 13. तर हांगा कितें जालें, जेजून अशें म्हणलें. टायटल, हाचो विशयाचो टायटल आसा असो, जिवीत बदलपाची गरज. इंग्लिशीन टायटल कितें जाणा, रिपेंट ऑर पॅरीश. जिवीत बदलपाची गरज. तर जेजूचें म्हणणें अशें, पिलात आसलो पळय, ताणें गालिलेकार लोकांक मारले आनी तांचें रोगोत बलिदानान मिक्स केलें आनी तो बलिदान दिलो. इट वॉज अ व्हेरी क्रुअल थिंग. तर लोकांनी विचारलें, जेजू हें अशें कित्याक जालां? जेजून ताका म्हणलें, तुमकां कितें दिसता ते मनीस वायट म्हणून जालां घडलां ताका? ना, ते मनीस वायट नासले आनी न्हय आमी तांचे परस बरे अशें न्हय. आमी जर आमचें जिवीत बदलना, आमची तीच परिस्थिती जातली, आमची तशीच हाल जातली. वी वील मीट द सेम फेथ. आनी त्याच म्हणण्यान जेजून फुडलें म्हणलें, सिलोमाचें गोपूर पडलो तेन्ना 18 जाणां मरून गेलीं. आमचे मदें जायते एक्सिडेंट जाता, तेन्ना तितलें जायनाशिल्लें. एक गोपूर पडलो, टावर फेल डावन, आनी जेन्ना तो टावर पडलो 18 लोक मेले. इट वॉज एन एक्सिडेंट. आमी आयज काल जायते एक्सिडेंट जाता, डेली पेपरार येता. तेन्ना एखादी तितलें जायनाशिल्लें. आनी तुमकां कितें दिसलें ते 18 लोक वायट म्हूण मेले आनी तुमी बरे म्हणून तुमी उरले? जेजू म्हणटा ना. हाजेर आमी शिकवण घेवपाची की आमी जर आमचें जिवीत बदलना
आमची तीच परिस्थिती जातली. वी वील मीट द सेम फेथ. इफ वी डोंट रिपेंट, वी डोंट चेंज आवर लायफ, वी वील मीट द सेम फेथ. दॅट इज द मिनींग ऑफ ऑल द ट्रेजिडीज. तर ह्या वर्साक जितले लोक मरून गेल्या ते वायट म्हूण मरूंक वचूना. दॅट इज नॉट आवर लुकआउट. हो प्रश्न आमकां लागना. आमकां प्रश्न लागता दुसरोच. आमी जर आमच्या जिवितांत फळ दाखयना, आमी जर आमचें जिवीत बदलना, इफ वी डोंट चेंज आवर मायंड, इफ वी डोंट चेंज आवर हार्ट, इफ वी डोंट चेंज आवर लायफ, इफ वी डोंट चेंज आवर वे ऑफ थिंकिंग, we are going to meet the same fate in the coming year. If not, of course, we have all the blessings to expect. भणिंदो मामदो, हें म्हणणें जेजूचें. आतां तुमी म्हाका विचारशात, म्हजें जिवीत हांवें खंय बदलूंक जाय? वेर डू आय हॅव टू चेंज माय लायफ? आमकां जनरली आमकां असो फिलींग आसा की वी आर गूड पीपल. हांवें कोणाचें कांयच करूंक ना, हांवें कोणाक वायट करूंक ना, हांव बरो मनीस, हांवें कोणाचें चोरूंक ना, हांवें कोणाक फटोवंक ना, कोणाक मारूंक ना, कोणाक दुखोवंक ना. वयल्यान लोकांन म्हाका त्रास केला, लोकांन म्हाका फटयला, लोकांन म्हाका दुखयला. आय एम अ विक्टीम. तर हांवें आनी जिवीत खंय बदलूंक जाय? दीस इज द क्वेश्चन दॅट मेनी ऑफ अस आस्क. वी फील दॅट वी आर नॉट रॉंग डुअर्स, वी आर विक्टिम्स. आमकां लोकांन त्रास केला, आमी कोणाक वायट करूंकूच ना, हांवें जिवीत बदलपाची गरज ना. म्हणटकच जितले आमी उलोवण्यो आयकता, टॉक्स आयकता, त्या एका कानांतल्यान त्या कानांतल्यान भायर सरता, कित्याक तें आमकां लागना, लागता दुसऱ्यांक. आमचो जनरली आमचो फिलींग असो की सगळे लोक बदलूंक जाय एक्सेप्ट आमी. सगळ्यांच्यो चुको आमी जाणा एक्सेप्ट आमच्यो. ह्या विशयाचेर जेजूचें कार्य चलतना, जेजूची मिनिस्ट्री जेन्ना चालू आसली, तर एक घडणी घडली. ती तुमकां हांव वाचून दाखयतां. इन मॅथ्यू चॅप्टर 19, मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 16. एकलो तरणाटो भुरगो आयलो जेजू फुड्यान. ताका जेजूक विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? ताका सासणीक जिवीत मेळूंक जाय आशिल्लें, हांवें कितें करूंक जाय? जेजून म्हणलें, बरो तो एकलोच देव, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. यू ऑब्जर्व द कमांडमेंट्स. ताणें विचारलें, खंयच्यो देव? जेजून म्हणलें, जिवेशी मारूं नये, पोरुद्वार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवं नये, तुजे बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग करताय तसोच तूं पेल्याचो मोग कर. हे सगळे कमांडमेंट्स, ऑल द कमांडमेंट्स आर हियर. आनी त्या म्हणल्यान मनशान जेजूक म्हणलें, गुरुजी, हें सगळें हांव करीत आयलां सद्दां, हांव सद्दां सांबाळटा. हें जितले तुवें उपदेश सांगले ते सगळें हांवें सांबाळ्ळें म्हज्या जिवितांत. आय हॅव ऑब्जर्वड ऑल दीस कमांडमेंट्स. जेजून ताका सांगलें, फुडली बूद सांगली, तुका संपूर्ण जावची खुशी जाल्यार, संपूर्ण जावची खुशी जाल्यार, इफ यू वॉन्ट टू बी परफेक्ट एंड कंप्लीट इन युअर स्पिरिच्युअल लायफ, वस, तुजे लागीं आसा तितलें विकून गरिबांक दी, आनी स्वर्गार तुका टेवो मेळटलो. त्या उपरांत म्हज्या फाटल्यान यो. तुजे कडेन आसा तितलें वीक, गरिबांक दी, आनी म्हज्या फाटल्यान यो, आनी तुका स्वर्गार टेवो मेळटलो. आनी त्या मनशान कितें केलें? तो उठून गेलो, कुशीक सरलो. भणिंदो भावंदो, आमकां जर जेजून हें विचारलें, वी वील डू द सेम थिंग. तूं करतलो, हांवूय करतलो. आमचे बँकेन पयशे आसा ते सगळे काडून गरिबांक दी म्हणलें, कितें? आमचें घर बाट बेस कितें आसा तें विकून उडय अशें म्हणून जेजून म्हणलें, गरिबांक दी आनी म्हजे फाटल्यान अशें जाण म्हणलें, आमी आयकचें ना. तूं बाकी कितें सांग जेजू, हें हांव करूंक तयार ना. आनी तो मनीस असो कुशीक सरलो, आमी कुशीक सरतले. आमकां तसलो कमिटमेंट आमकां नाकाच. आमकां वयल्या वयर धर्म जाय, बियॉन्ड द रिलीजन एट अ सुपरफिशियल लेवल. हांव इतलेंच सांगतां की एखादें त्या मनशान जर असो म्हाका जायते फावट विचार आयला, इतलें वर्सां वाचता हांवें, परत तुमी वाचलां आसतलें, त्या मनशान फकत सांगलां, ओके जेजू हांव करतां, वयता आनी विकता म्हजें. एखादें जेजू सांगतलो आशिल्लो, आसूं दी, विकूं नाका, दवर थंयच, पूण तूं म्हज्या फाटल्यान यो. कारण एटलिस्ट तुजी काळजाची खुशी तूं जेजूक दाखयतलो आसलो. हें जालें आब्रामाक. तो पूत आसलो पळय, इतले वर्सां 100 वर्सां जाल्लो, जेजून सांगलें वचून ताका ताजो बलिदान कर, म्हणजे ताका कातोरान ताका उजो लाय. आनी तो करूंक कबूल जालो. आनी जेजून निमाण्या वक्तार ताका सांग, नाका गरज ना, आतां हांव जाणा तुजें काळीज कसलें तें. हेंच एखादें जेजूक ह्या मनशा कडल्यान जाय आशिल्लें. हेंच जेजूक तुजे कडल्यान जाय. पूण तूं फटयता काय ना हें जेजूक खबर आसा. वी कॅनॉट डिसीव द लॉर्ड. द हार्ट शूड बी एबल एंड केपेबल एंड विलींग टू गिव अप एवरीथींग. दॅट टायप ऑफ कमिटमेंट द लॉर्ड वॉन्ट्स फ्रॉम अस. पण तुज्या काळजांत जर हे गिरेस्तकायेचो मोग आसा
जाल्यार तुका फुडें त्रास आसतले. भणिंदो भावंडो, हाचेर हांव तुमकां पवित्र पुस्तकांतले आनी एक वाचप दाखयता. तें बी तुमी वाचलां आसतलें. 1 John 2:15. संवसाराचो आनी संवसारांतले वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग करतात त्या मनशां सवें बापायचो मोग ना. If you love the world and the things of the world, the love of the Father is not in you. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच. कुडीची मर्यादी, बायली वंडवणी, दोळ्यांची लोभी आशा आनी ग्रेसकायची बोळाय. Only superficiality, pleasures, power, success, pride, these are the things you get in this world. हें सगळें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. तर संवसार आनी ताच्यो वंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जातल्यो. पूण जीं कोण देवाची कुशी पाळटात तीं सासणाक तोखतात. These things don't come from the Father. Success, pride, wealth, that feeling that you are a big person here on earth, that doesn't come from the Father. It comes from the world itself. हांगाच काबार जाता. हे पयर ह्या दिसांनी मरून गेल्यात, ते सगळें पळय मांडून गेले, इतले लाखांनी कोटी भितर आसतल्यो, ते सगळे घेवन वचून दे आर लायंग हियर. तांची भुरगीं पिड्यार जातलीं ते पयशे खावन. आय एम सॉरी टू से. पूण जीं कोण देवाची कुशी पाळटात तीं सासणाक वता. बट ही हू डज द वील ऑफ गॉड, ही लिव्स फॉर एवर. आर्गांचें सूख, दिनवासनेचें सूख. भयणी मादो, दीस इज द मिनींग ऑफ वॉट इज द जिवीत बदलप म्हणजे आजो अर्थ असो. जिवीत बदलप म्हणजे तुजी प्रायोरिटीज तुवें बदलूंक जाय. यू हॅव टू चेंज युअर प्रायोरिटीज. प्रायोरिटी म्हणजे तुका पयलें कितें, दुसरें कितें, तिसरें कितें, ही द ऑर्डर ऑफ वॅल्यूज इन युअर हार्ट, द ऑर्डर ऑफ इम्पॉर्टन्स इन युअर हार्ट. कितें मोलादीक तुका, चडांत चड मोलादीक कितें, हाचेर तूं नियाड करूंक जाय. ह्या नव्या वर्स सुरू जाता, ह्या वेळार आमी ह्या नियाड करया. गॉड शूड बी द एम ऑफ युअर लायफ, नॉट द मिन्स. देवाक एक हत्यार कशें वापरूं नाका. गॉड इज नॉट एन इंस्ट्रुमेंट. God is not your servant. We are God's servants. We are God's children serving Him. Don't make Him a helper to do your things, to give you the passport, to give you a job abroad. That is not the role of God. He does it. He does it. In His goodness, in His love, He does everything. But that is not His role. We should be the tools in His hand to allow Him to do what He wants through us. खालती रावन आमचें मन लांदवीक करून, आमचे काळीज लांदवीक करून देवाक आपलें काम आमचे कडल्यान करून दी. लेट गॉड वर्क थ्रू अस. दीस इज द कॉल फॉर द न्यू इयर. भणिंदो भावंडो, देवाक जाय आपलें उतर आयकल्लें. लिसनींग टू द वर्ड ऑफ गॉड. लिसनींग मिन्स इन ऑर्डर टू फॉलो. लिसनींग बेश्टे कानान आयकून न्हू, पूण मानून घेवप. एक्सेप्टींग इट एज अ ट्रूथ. दॅट इज कॉल्ड ओबिडियन्स. द वर्ड ओबिडियन्स मिन्स hearing and accepting it as true. That is the meaning of real obedience. तो तुमी जाणात, सामुएलाच्या पुस्तकान ही स्टोरी आसा. 1 Samuel 15:22. साऊल म्हूण देवान विंचून काडलेलो इस्रायलाचो राजा कसो. आनी देवान साऊलाक सांगलें अमकें कितें कर म्हणून. तें ताणें करूंक ना. ही डीड समथींग एल्स. आपल्याक बरें दिसता तें केलें. एंड गॉड डिडंट वॉन्ट इट टू बी दॅट वे. गॉड वॉज नॉट हॅपी एट ऑल विथ इट. तूं राजा आसून तुका हांवें राजा केला आनी जें देवान सांगिल्लें वॉज एसेन्शियल फॉर द प्रोग्रेस ऑफ द पीपल ऑफ इस्रायल. तर मागीर देवान कितें सांगलें, सामुएलाक धाडलो. सामुएल प्रवादीक धाडलो. साऊला कडेन सांगलें, आयच्यान तूं राजा न्हू. आय हॅव रिमुव्ड यू एज किंग ऑफ इस्रायल. कितें रिजन कितें? गॉड सेड, ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस. म्हजें आयकप हें म्हत्वाचें. द इम्पॉर्टंट थिंग इज टू लिसन टू मी. आय एम गॉड. तुका व्हडलें कितें दिसत, यू मे थिंक यू आर डुईंग द बेस्ट थिंग इन द वर्ल्ड. You may think your success, your achievements, your career is the most important thing in the world. That's what Saul taught. But if that is not what God wants for you, then you have a problem. So we have to be very discerning, we go very deep in a relationship with God through prayer to find out what He wants from us. And if that doesn't happen, that thing won't work. In fact, it will lead us to destruction. 1 Samuel 15:22. Obedience is better than sacrifice. देवाक हो सॅक्रिफायस पळय, बोलयो, बलिदान, रिती आसा पळय देवाक ना. गॉड डजंट वॉन्ट रिच्युअल्स, सॅक्रिफायसीस एंड सच थिंग्स. ही डजंट वॉन्ट इट. इन Isaiah 1:11 वी हॅव दीस पॅसेज. तुमच्यो योद्न आनी म्हजे मुखार आनी ताका मोल कितें? वॉट इज द वॅल्यू ऑफ युअर सॅक्रिफायसीस बिफोर मी? म्हाका खांटावलो आयला. आय एम फेड अप ऑफ इट. आय एम टायर्ड ऑफ इट.
तुमी दान दवरतात म्हजे फुड्यान तें नाका म्हाका. आय डोंट वॉन्ट युअर प्रेझेंट्स, आय डोंट वॉन्ट युअर गिफ्ट्स, आय डोंट वॉन्ट एनीथींग. I want a heart. What God wants is a heart. He looks at the heart. Heart is everything. आमी जायते करता. लाखांनी पयशे थोडे लोक लाखांनी पयशे दितात. You must give, yes, you must give. But the more important thing for God is your heart. तुजें काडीस दुसऱ्या कडेन आनी तूं पयशे कडेन तुजे कडेन खूब आहा न्हू काडून दिवप. It's not that way. You should give when it hurts, as Mother Teresa said. That is the gift that is pleasing because it hurts. It comes from your heart. Not just giving भिकाऱ्याक दिल्ले भाशेन देवाक दिवं नाका, देव भिकारीच न्हूच. God doesn't need it. What God needs is an attitude from your heart. तशेंच भयणीनो बांदो, in Micah 6 verse 6 we have a similar verse which says also the same thing. Micah 6 verse 6 says that कितें म्हूण हांव सर्वसर तुजे मुखार घेवन येवं, तुजे मुखार हांव कितें हाडूं. तो देव सकयल सांगता इन Micah 6:8 देवाक फुड्यान खालतीकायेन चोल इतलेंच पुरो. हांवें तुका दाखयलां प्रमाणीकपण आनी दोया दाखय आनी खालती काळजान म्हजे फुडें यो, इतलेंच म्हाका पुरो. God wants us to come with a humble, righteous and contrite heart. म्हणून जेजू सांगता तुजे कोणा कडेन कितें वायटपण आसा वचून ताजे कडेन शांती कर, मागीर यो तुजें दान दिवपाक. कित्याक तें तुजें काळीज साफ करपाक. पवित्र सभा आमकां सांगता कुमसाराक वचून यो मिसाक. मीस सुरू जाताना एक देर इज अ जनरल रिपेंटन्स, देर इज अ स्मॉल कन्फेशन टू स्टार्ट द, देर इज द ब्रायड एट द बिगिनींग ऑफ मास. ताजे शिवाय मीस फुडें वचना बिकॉज मास इज अ स्पिरिच्युअल प्रोसेस. सो अ क्लीन हार्ट इज द प्री-requisite फॉर गॉड्स एक्शन. देवान तुजें काम करपाक, देव तुजें बरें करपाक तुजें काळीज रितें आसूं जाय आनी उक्तें आसूं जाय देवाच्या कामाक. दॅट इज द चेंज दॅट गॉड वॉन्ट्स इन अस. भयणीनो बांदो, हे दीस वायट आमचे मदें वायट दीस आयिल्ले आसा आमी जाणा. तर हे शेवटचो काळ पवित्र पुस्तक सांगता आमकां, पवित्र सभेची शिकवण सांगता. कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च ऑल्सो सेज द रायट फ्रॉम द एसेन्शन ऑफ जीसस वी आर लिव्हिंग थ्रू द लास्ट डेज, द लास्ट आवर. These 2000 years are still the last hour. 2000 is not long for God. तर ह्या निमाण्या दिसांनी मनीस कशें आसा आनी कशें आसतले हें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. भयणीनो बांदो, हांव तुमकां वाचतां. निमाणें 2 Timothy verse 3 chapter 3 verse 2 हांव तुमकां वाचतां. इंग्लिशीनूय सांगता आनी कोंकणीनूय सांगता. In the last days the kind of humanity we will see. तुमी आयकात आनी तुमकां कशें दिसता तें सांगात. Human beings, persons will be lovers of themselves. आपलोच मोग करपी. Lovers of money. गिरेस्कायचे आशेचे लोक. सगळ्यांक आयज काल गिरेस्काय जाय. Boasters म्हणजे जास्त्यो मारपी. Arrogant, गोरविस्ट. Abusive, उर्मोट. Disobedient to parents. आवय बापायचे आयकोनात तशें. आयज काल भुरगीं लोक, नवजवान लोक आवय बापायचे आयकोनात. आवय बापायचे सगळो फायदो घेतात. काजार जावन पासून पांय मायचे माथ्यार बसतात पूण तांचें आयकोनात. Nobody respects parents today, but they take the fullest advantage of their parents. This is what we are seeing today. मागीर ungrateful, अनुपकारी, unholy, भक्ती नासलेली, पवित्रपण नासलेली, inhuman, मोयपास नासलेली, कोणाचें कितें वायट करपाक ताका केन्ना फाटीं सरना, कोणाचें वायट जाता तांकां कांयच दिसना, तांकां काळजांत कसलो मोयपास ना. मागीर implacable, दारूण काळजाची, स्लेंडरस, कितें बोगलांटी. स्लेंडर्स म्हणजे सगळ्यांचें वायट उलोवप, बोगलांटां घालपाक, कुसां घालपाक, वायट उलोवपाक, हें आमचे मदें जायतें आसा. मागीर प्रोफ्लिगेट्स म्हणजे कामचारी, डर्टी इन दॅर हॅबिट्स. मागीर ब्रुट्स, निश्ठूर, वायट मनीस, बुरशे लोक. हेटर्स ऑफ गॉड आनी हेटर्स ऑफ गूड, बरेपणाचेर विरोध. ट्रेचरस, घातकी, तुका बरें उरलें तोंडार फाटल्यान वचून तुज्या कुत्रा त्रासान घातले, घातकी लोक. रेकलेस, बेजबाबदार. स्वोलन विथ कन्सीट, बोळान फुगलेले. लवर्स ऑफ गॉड फ्रॉम आउटसायड, भायल्यान देवाचो मोग दाखयतात पूण भितरल्यान ताका आत्मिकताय ना, पवित्रताय ना. तर ऑन द आउटसायड भितरल्यान सगळें कुसलां, भायल्यान आपूण बरें. जायते लोक आहा अशे इगोजांनी भोंवतात. दे ट्राय टू शो दॅट दे आर सर्वींग
but their hearts are not right. This is a description of modern man in 2 Timothy chapter 3 verse 2. भणिनो बांदो हें आमी वाचूंक जाय, दोनूय भासांनी वाचुया, इंग्लिशीन वाचुया, कोंकणीन वाचुया. आनी हे पळय 18-19 कॅरेक्टरिस्टिक्स आसा, हे गूण आसा, वायट गूण सगळे हे दाखोवपाक आमी मनीस कसले, तातूंतले जायते गूण आमकां लागता. वी आर ऑल्सो ऑफ दीस कायंड. भणिनो बांदो असली मनशां पळयतकूच आमकां समजपाचें हो काळ कसलो तो. जेजून सांगलां तुमकां सगळें कळटा, आज सांज आसल्यार फाल्यां सकाळ जातलो म्हणून. कितें आयज रात आसल्यार फाल्यां दीस जातलो, आज जानेवारी आसलो मागीर दुसरो म्हयनो फेब्रुवारी आसतलो अशें आमी जाणा. तुमकां ह्यो खुणां कळपाच्यो हाजे फुडें कितें जातलें तर. इफ दीस इज द स्टेट ऑफ अफेर्स, हें मनीसकूळ आतांचें जाल्यार खंयचो काळ पावला तें आमकां करपाचें. दीस इज द कायंड ऑफ ह्युमॅनिटी वी हॅव बिफोर अस. भणिनो बांदो अशी परिस्थिती आसतना ह्या वर्साक आमचे मदें जायत्यो वस्तू घडल्यात. 2020 वर्साक आमी जाणा, हांव तुमकां सांगिना, व्हडली पिडा, व्हडलो रोग आयला आनी सगळे तरेचे प्रॉब्लेम जाल्यात. तर एक म्हणजे जालां आमकां लागता तें, भक्तांक लागता तें, बाबार्थ्यांक लागता तें, आमच्यो रित्यो बंद जाल्या. आवर सॅक्रिफायसीस, आवर रिच्युअल्स, आवर सर्विसीस हॅड स्टॉप्ड. बरें 8-9 म्हयने बंद जाले, आतां पासून जालें तें सारकें जावना, अशें वयल्या वयरूच जाता. वी कांट हॅव इट बिफोर. पूण देव कितें म्हणटा जाणा, ह्या 9 म्हयन्यांनी कितें केलां आमी डायरेक्ट मागणें केलां देवाक. वी हॅव बीन प्रेईंग टू गॉड डायरेक्टली. एंड इन दॅट ऑल्सो देर इज अ मेसेज. तातूंत एक संदेश आसा देवाचो. आनी हो संदेश कितें हांव तुमकां वाचून दाखयतां. फ्रॉम एझेकियल चॅप्टर 34 वर्स 11. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, पळयात हांव काशा म्हज्या हिंडाचो सांबाळ करूंक वेतां आनी देखून तांकां सोदून काडटलो. जसो गवळी आपल्या शिंपडलेल्या हिंडा मदें आसतना तांकां सोदून काडटा, तशेंच हांवूय म्हज्या मेंढरांक सोदून काडटलो. आनी काळीं कीट कुपां मांडलेलीं आसता तीं शिंपडून गेल्ल्यान त्या सगळ्या सुवातांत हांव तांकां निवारतलो. म्हजे सगळे गोरवांक, म्हजे सगळे मेंढरांक हांव म्हजेशी ओडटलो. देवान आपलो कंट्रोल. गॉड हॅज टेकन कंट्रोल ऑफ हीज शीप. गॉड हॅज टेकन कंट्रोल ऑफ हीज चिल्ड्रन डायरेक्टली. वेगवेगळ्या राष्ट्रां मदें तीं पावल्यांत तर थंय हांव तांकां भायर काडटलो आनी वेगवेगळ्या देशांतलीं तांकां जमा करतलो आनी तांचे काशा देशांत तांकां परतून हाडटलो. आय वील गेट माय शीप बॅक टू माय सेल्फ. डायरेक्ट जेन्ना आमी देवा कडेन संबंदान रावता भयणीनो बांदो, देव आमकां ओडून घेता परतो. मागीर हांव तांकां बरें चोरवाक व्हरतलो आनी इस्रायलाच्या ऊंच दोंगराचेर तांकां चोरवाचीं मैदानां मेळटलीं. आमकां देव चोरो दाखयतलो. चोरो म्हणजे जेवण खाण. चोरो म्हणजे कितें? देवाचें उतर. गॉड वील स्पीक टू अस. ही वील गीव अस हीज वर्ड. ही वील गीव अस फूड. मनशाचो चोरो म्हणजे देवाचें उतर. द फूड ऑफ मॅन इज द वर्ड ऑफ गॉड. मॅन डजंट लीव बाय ब्रेड अलोन, बाय एवरी वर्ड दॅट कम्स फ्रॉम द माउथ ऑफ गॉड. मनीस जेवण खाणाचेर जियेना, पूण देवाच्या तोंडांतल्या त्या उतर येता तातूंतल्यान मनीस जियेता. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4. हें देव सांगता, हांवूच तुमकां म्हजें उतर दितलो, हांव दाखयतलो तुमकां कितें तें. तर इस्रायलाच्या ऊंच दोंगराचेर तांकां चोरवाचे मैदानांत आय विल टेक देम टू द बेस्ट फिल्ड्स टू गेट द वर्ड. विसव घेवंक आनी आड पडटलीं. वी वील गेट द रेस्ट. जेन्ना देवाचें उतर आमच्या काळजांत बसता आमकां रेस्ट मेळटा, सुसेग मेळटा. तर इस्रायलाच्या दोंगराचेर लवलवीत रसरशीत मैदानाचेर तीं चोरवाक वयतलीं. हांवूच म्हज्या मेंढरांक चोरयतलो आनी तांकां आड पडोवशी करतलो असो उलयता तो सुरू. आय वील गीव यू माय वर्ड एंड आय वील गीव यू रेस्ट. रेस्ट म्हणजे काळजाचो सुसेग, पीस ऑफ मायंड, पीसफूल कॉन्शियन्स, द जॉय ऑफ द स्पिरीट. दॅट्स वॉट गॉड प्रॉमिसीस टू अस. मागीर फुडें देव सांगता इन वर्स 17, एझेकियल 34:17. आनी तुजें म्हजें हिंडा उलयता तो सोरेस्पोर, तुजें अशें जातलें. आनी फुडें आमकां सांगता आतां, शेळयां आनी शेळयां मदें, मेंढरां आनी बोकड्यां मदें हांव नीत करतलो. तुमी बरो चोरो खावन दादोशी जातात तें पुरो तुमकां. यू कांट जस्ट ईट द फूड एंड कीप क्वायट. देव सांगता त्या भायर उरलोलो चोरो पांयां तोळा मोस्तूंक जाय तुमकां. यू हॅव टू टेक केअर ऑफ अदर्स ऑल्सो. तुमीच खाले जेवले, तुमीच देवाक आमचे आहात अशी सोय. आपण वचप, रेतीराक वचप, सगळें घेवप, सगळे फायदो घेवप आनी कांयच करप ना. गॉड वॉन्ट्स अस टू शेअर द वर्ड वीथ एवरीबडी. तर
नितळ उदक तुमी पियेतात तें जालें, पूण उरलेलें उदक तुमच्या पांयां कळून करचें, पांयां तोळा खोडोल करचें न्हय. मिन्स तुमी उदक पियेतात तें हळशीक करता आनी तें सोडटात आनी वयतात. दीस इज द वॉट मेनी ऑफ अस डू. आमी मॅक्झिमम फायदो घेवप देवाच्या उतराचो, बट वी डोंट शेअर इट विथ अदर्स. वी डोंट लेट अदर्स टू कम इन टू इट. आनी तुमच्या पांयांनी मस्त तें म्हज्या मेंढरांचें खावचें पडलें आनी तुमच्या पांयांनी तुमी कोडोल केलां तें उदक ताणें पिवचें पडलें. बरें तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांव काशा येवन मोठ्यांक आनी बारीक मेंढरां मदें न्हीद करतलो. आय वील टेक केअर ऑफ दिस सिट्युएशन. तुमी तुमच्या कुशींनी आनी बुजांनी सर वस्कोतांक दुखलून उडयन आनी तुमच्या शिंगांनी ताका तोपलीं देखून तीं बायल्यान शिपडून गेलीं. जायते पडा आमी ह्या हिंडा भितरूच देव आमच्या फुडें आसतनाच न्हू दुसऱ्यांक आमची शिंगां मारतात दुसऱ्यांचेर. वी पुश अदर्स आउट. वी डोंट वॉन्ट अदर्स टू टेक एडवांटेज. अशें आहा थोडे लोक. इट्स गोईंग ऑन इन द चर्च, इन द रिन्यूवल. दीस टायप ऑफ थिंग्स आर गोईंग ऑन. पूण हांव म्हज्या मेंढरांचें निवारतलो आनी ती ह्या फुडें कोणाचीच पिडापीड भोगची नात आनी मेंढरां मदें हांव न्हीद करतलो. आनी जायते आहा पळय द बायण. देव गॉड वील टेक चार्ज. देव कंट्रोल घेतलो हिंडाचो आनी आमकां चोरव दितलो आनी आमचे भितरूच देव न्हीद करतलो. ही वील टीच अस टू बिहेव आवर सेल्व्स. भणिंदो भावंदो, ही शिकवण देवाची आमकां नव्या वर्साक. ह्या प्रमाणे चलुया, देवाक खालती जावया. लेट अस ट्राय टू फायंड वेर गॉड वॉन्ट्स अस टू चेंज. प्रत्येक मनशाचे आमकां डिफेक्ट्स आसाच. डिफेक्ट्स म्हणजे म्हजी व्हडली चूक कितें हें हाजेर आमी नियाळ कोलया आयज आनी त्या चुकीचेर आमी वावर करप. व्हडल्यांतली व्हडली चूक कितें? देवाक दुसरो जागो दिवप, तिसरो जागो दिवप. लेट अस कॉन्सन्ट्रेट ऑन द वील ऑफ गॉड. मागण्यांतल्यान देवाच्या संबंदान येवया आनी मागण्यांतल्या वेळार देव आमचेशी उलयतलो. आमच्या मागण्याच्या वेळार देव आमकां परतो उलयता आनी तो सांगता आमकां आमचे खंय चुकतात. ही स्पिक्स टू अवर कॉन्शियन्स. ही वेकन्स अवर कॉन्शियन्स. आमचें कॉन्शियन्स आसा, आमचें मन आहा तें देव जागृत करता आनी आमकां बोट दाखोवन सांगता आमचें खंय चुकलां आनी कितें चुकलां. तर भयणींदो भावंदो, ह्या खोल संबंदान येवया सर्वेस्पराचेर. लेट्स कम इन टू अ डीप रिलेशन वीथ गॉड. जेजू रावला आमकां, आमच्या दारार रावला. जेजून सांगलां इन द रेवलेशन्स 3:2, हांव दारा कडेन रावलां, तूं दार उगडशी, हांव तुज्या जिवितांत भितर सरतलों आनी तुजे बरोबर जेवतलो. जेवतलो म्हणजे कितें? आय वील मेक युअर लायफ अ सेलिब्रेशन. तुज्या जिवितांत खुशालकाय हाडटलो. जेजून सांगलां इन बूक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5, आयज तूं पवित्र जा, फाल्यां हांव तुका अजापां करून दाखयतलो. तर आयज आमी पवित्र जावया आनी फाल्यां देवाची आमच्या जिवितांत बरीं अजापां घडोवन घेवया. लेट अस अलाव गॉड टू वर्क इन आवर लायफ्स and do wonders in our lives. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.